नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. आत्ताची महत्वाची खबर. गोंय राज्याचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आणि पणजेचे आमदार बाबूश मोन्सेरात हे कथीत रेप केसींतल्यान एक्वीट जाल्लेले आसात, दोषमुक्त जाल्लेले आसात आणि त्यांच्या खातीर ही खूप व्हडली गजाल थारलेली आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2016 ह्या वर्सा ही रेप केस जाल्ली आणि ह्या रेप केसी वयल्यान पुराय गोंयांत आणि गोंया भायरूय बीन हे प्रकरण बरेंच गाजलेलें. त्या वेळार बीजेपीन ह्या प्रकरणांतल्यान बाबूश मोन्सेरात हांची जायती बदनामी केल्लेली. बाबूश मोन्सेराताच्या विशयी भाशणां दिवन वेगवेगळ्यो गजाली सांगपी हीच बीजेपी. आणि आयज अजापाची गजाल आणि सरप्रायझींग गजाल म्हटल्यार त्याच बीजेपी सरकारान जे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसात तेच रेव्हेन्यू मिनिस्टर आयज ह्या रेप केसींतल्यान दोषमुक्त थारलेले आसात. म्हणटकूच ज्या बीजेपीन तांचेर ह्या संदर्भातले वेगवेगळे आरोप केल्लेले त्याच बीजेपी सरकारान रावन ते दोषमुक्त जाल्लेले आसात. म्हणटकूच ह्या वर्डिक्टाक एक वेगळें म्हत्व मेळ्ळेलें आसा. बाबूश मोन्सेरात हांणी आयच्या ह्या वर्डिक्टाचें स्वागत केलां. फाटलीं 10 वर्सां आपूण ह्या प्रकरणाक फेस केला. ह्या प्रकरणांतल्यान कितल्योश्योच गजाली आपल्या फॅमिलीक फेस करच्यो पडल्यो, पुणून आपूण सदांच पॉझिटिव्ह रावता आणि पॉझिटिव्ह ह्यो सगळ्यो गजाली घेता आणि त्या खातीर तांणी सगळ्यांचे उपकार मानलेले आसात. स्पेशली ज्युडिशियरीचे तांणी उपकार मानलेले आसात की आपल्याक ज्युडिशियरीचेर पुराय विश्वास आसा आणि त्याच ज्युडिशियरीन निमणो आपल्याक न्याय दिला. आणि सगळ्यान व्हड गजाल ती म्हटल्यार तांणी देवाचें अस्तित्व मान्य केल्लेलें आसा. निमणो देव आपल्या वांगडा आसा आणि देवान आपल्याक ह्या प्रकरणांतल्यान सही सलामत आपली सुटका करून दिल्ली आसा आणि आपल्याक खऱ्या अर्थान न्याय मेळ्ळो आसा. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की CCP इलेक्शन्स फुडल्या म्हयन्यान जावपाचे आसा. कालूच CCPच्या संदर्भात रिजर्वेशन नोटिफाय जाल्लेलें आसा आणि ह्या CCP इलेक्शनाच्या तोंडार बाबूश मोन्सेरात हे ह्या रेप केसींतल्यान दोषमुक्त थारल्या कारणान ताचो फायदो व्हडा प्रमाणान CCP इलेक्शनाक बाबूश मोन्सेरात हाका जातलो. ते उजळ माथ्यान हरशीं ते जरी आरोप आसले तरी उजळ माथ्यानूच भोंवताले, पुणून खऱ्या अर्थान कोर्टान तांकां आतां दोषमुक्त थारायल्ल्या कारणान ते उजळ माथ्यान आतां भोंवपाक शकतात. कसल्याच पद्दतीचे मनान किंतू दवरपाची तांकां आतां गरज पडची ना. खरी म्हटल्यार लजेची गजाल ही बीजेपी खातीर आसा, कारण ज्या तरेन बीजेपीच्या लिडरांनी ह्या रेप केसी वयल्यान बाबूश मोन्सेराताच्या विशयी उलोवप केल्लें, प्रचार सभेंतल्यान बाबूश मोन्सेराताच्या विशयी गोंयच्या सगळ्या बायलांक सावध केल्लें, त्याच बीजेपी सरकारान रावन बाबूश मोन्सेरात दोषमुक्त थारल्या कारणान ज्या बीजेपीच्या लिडरांनी बाबूश मोन्सेरात हांची बदनामी केल्ली ते लिडर पब्लिकली आतां तांची माफी मागतले काय कितें? कारण आमकां लोकशाही भितर न्यायालयाचो निवाडो हो आमकां मानून घेवपाचो पडटा. आतां खूब जाण म्हणटले की ते बीजेपीन गेल्ल्या कारणान कोर्टान तांकां दोषमुक्त केल्या. वेगवेगळ्यो गजाली दर एकलो उलयत रावतलो, पुणून निमणें आमकां कोर्टाच्या निवाड्याचें पालन करचें पडटा. कोर्टाचो निवाडो हो एक्सेप्ट करचो पडटा. आतां समजा हो निवाडो जर सरकाराक मान्य ना जाल्यार सरकाराक ह्या निवाड्याक आव्हान दिवचें पडटलें, पुणून सरकारांतलोच घटक आयज ह्या प्रकरणान दोषमुक्त थारल्या कारणान सरकार ह्या निवाड्याक फुडें वचोन चॅलेंज दितले काय कितें होवूय तितलोच महत्वाचो प्रश्न आसा. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची ती प्रचार सभा ज्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर हांचें निधन जाल्लें आणि बोग द वॉक हांगा पणजे जी प्रचार सभा जाल्ली त्या प्रचार सभेंतलें तांचें भाशण हें आयजूय अदून मदून सोशल मिडियाचेर भोंवत आसता. आणि त्या भाशणान कशा तरेन बाबूश मोन्सेरात हांच्या पासून बायलांनी सावध रावपाक जाय अशा पद्दतीचे विधान हे त्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्लें. भाजपाच्या दर एका लिडरांनी बाबूश मोन्सेरात हांचेर तोंडसूक घेवपाचो एकूय चान्स त्या वेळार सोडूंक नासलेलो आणि तेच बाबूश मोन्सेरात आयज ह्याच बीजेपीच्या नाकाचेर टिच्चून तांच्याच सरकारान रावन तांणी आयज कोर्टांतल्यान आपूण ह्या प्रकरणान दोषमुक्त थारोवन आपलें निर्दोषत्व तांणी सिद्ध केल्लें आसा. म्हणटकूच खऱ्या अर्थान बीजेपीक ही एक व्हडली चपराक अशाच पद्दतीन म्हणची पडटली. म्हटल्यार तांच्याच बीजेपीच्या पार्टीन वचोन स्वता दोषमुक्त थारोवन घेवपाची ही जी एक
केस आसा ही एक वेगळ्याच पद्धतीची केस आमी म्हणपाक शकता. आता खूब जाण म्हणटले की ह्या केसी खातीरूच ते बीजेपीन गेल्ले आनी बीजेपी तांकां एश्युअर्ड केल्ले की तांकां ते ह्या प्रकरणांतल्यान व्यवस्थीत पद्दतीन तांची सुटका करतले अशें खूब जाण उलोवपाक शकतात आनी उलयतले बीन. कारण आयज राजकारणान तशाच पद्दतीन जाता. ज्या ज्या लोकांचेर बीजेपीन आरोप केल्ले ते लोक जेन्ना बीजेपीन प्रवेश केले त्या वेळार त्यांच्या आरोपान कांयच तथ्य ना अशा पद्दतीच्यो गजाली ह्यो इन्क्वायरींतल्यान फुडें येवपाक लागलो. म्हणटकूच पॉलिटिकली मोटिवेटेड ह्यो जजमेंट आसा काय ना हो एक वेगळो विशय आसा. त्या जजमेंटाचो अभ्यास करचो पडटलो. पूण निमणे लोकशायेन आमकां जजमेंट हो कोर्टाचो मानून घेवचोच पडटा आनी त्या खातीर बाबूश हो ह्या एलेज्ड रेप केसींतल्यान एक्वीट जाला. हो जजमेंट कोर्टान स्पेशल कोर्टान दिल्लो आसा आनी तो तुर्त आमकां मानून घेवचो पडटलो. आता ह्या जजमेंटाक सरकार चॅलेंज दितले काय कितें हेवूय सरकारचेर आसा. त्याच सरकारान ते मंत्री आसात म्हणटकूच तेच सरकार हे त्या जजमेंटाक चॅलेंज दितले काय कितें. ज्या पद्दतीन मोविन गुदिनोचो विशय सोंपलो तशाच पद्दतीन आता बाबूश मोन्सेरात हांचो विशय हांगासर सोंपलो अशें तुर्त आमच्यान म्हणपाक जाता. बाबूश मोन्सेरात हांचो मॉरल हो नक्कीच ह्या जजमेंटान वाडटलो. कारण ज्या पद्दतीन फाटलीं 10 वर्सां तांकां ह्या प्रकरणांतल्यान जे कितें फेस करचें पडलें, बदनामी फेस करची पडली, पॉलिटिकल हॅरेसमेंट फेस करचे पडले, ताका ताच्या फॅमिलीक व्हडा प्रमाणान ह्या सगळ्या प्रकरणाचो त्रास जाल्लो. पुणून तातूंतल्यान ते आयज सही सलामत सुटले आनी खऱ्या अर्थान आयज ते पणजेन उजळ माथ्यान फिरपाक शकतात. भाजपाच्या महिला विंगांक महिला कार्यकर्त्यांक आता बाबूश मोन्सेरात हांच्या वांगडा वावरपाक मातूय आपल्या महिला कार्यकर्त्यांक भिरांत घातलेली की पळय ह्या मनशाचेर कितें कितें आरोप आसा त्या मनशा वांगडा तुमी भोंवतली काय कितें अशा पद्दतीन भाजपानूच आपल्या महिला कार्यकर्त्यांक अलर्ट केल्ली. त्यो महिला कार्यकर्त्यो आता म्हाका दिसता निर्धास्त जाल्ल्यो आसतल्यो. कारण तांचो लिडर हो आयज ह्या रेप केसीच्या प्रकरणांतल्यान निर्दोष मुक्त जाल्लो आसा आनी त्या खातीर आता बाबूशाची मॉरल हो नक्कीच ह्या निवाड्यातल्यान तांचो वाडटलो. ह्या निवाड्याचो फायदो तांकां फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या वेळारूय मेळटलो. कारण आयज तांचेर ह्या प्रकरणांतल्यान दोषमुक्त ते जाल्लेले आसात. आता पणजी पुलीस स्टेशन अटॅक केस ही अजूनय सुरू आसा आनी त्यावूय केसीचो निकाल हो आता बेगीनूच लागपाचो आसा. खरें म्हटल्यार ह्या रेप केसीचो निकाल हो भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हे गोंय भेटीचेर येवपाच्या आदले दीस आसलो. पुणून त्या वेळार तो निकाल फुडें धुकल्लो आनी आयज हो निकाल स्पेशल कोर्टान निकाल आपलो जाहीर केलो. CCP इलेक्शनाच्या तोंडार हो निकाल आयिल्ल्या कारणान ताचो फायदो हो बाबूश मोन्सेरात हांकां जातलोच आनी बाबूश मोन्सेराताच्या नेटार बीजेपी हाचो फायदो करून घेतलो. म्हटल्यार बीजेपीची जी नीती आसा जेन्ना बाबूश मोन्सेरात विरोधान आसले तांचेर आरोप करपी हेच बीजेपी आनी आता ते सरकारान आसात म्हणटकूच तांकां वापरून सरकारचो आनी आपल्या पक्षाचो फायदो करून घेवपी हीच बीजेपी. आता बाबूश मोन्सेरात हांणी आपली प्रतिक्रिया दिताना स्पष्टपणान सांगला की आपल्याक निमणो न्याय मेळ्ळो. न्याय देवतेचेर आपल्याक पुराय विश्वास आसा आनी देवाचेर आपल्याक विश्वास आसा आनी त्या पद्दतीन आपली हातूंतल्यान निर्दोष सुटका जाल्लेली आसा. आता बीजेपी लोकांक कितें नेमकें सांगता तेवूय पळोवचें पडटलें. कारण बीजेपीन ह्या प्रकरणांतल्यान ज्या तरेन बाबूश मोन्सेरात हांकां खलनायक केल्लो, ज्या तरेन बाबूश मोन्सेरात हांचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन केल्लें तें जर सगळें पळयत, ती भाशणां जर आयकत जाल्यार बीजेपीक म्हाका दिसता एक पब्लीक अपॉलॉजी ही बाबूश मोन्सेरात हांची मागची पडटली की आमी त्या वेळार जे आरोप केल्ले ते वाऱ्यावयले आरोप आसलेले आयज न्यायालयान तांकां निर्दोष मुक्त केल्ल्यान आमी तांची माफी मागता अशा पद्दतीची पब्लीक अपॉलॉजी बीजेपीचे लिडर हे मागतले काय कितें असोय प्रश्न असोय आर्ग्युमेंट हे काय लोक आता करपाक लागलेले आसात. तुर्त बाबूश मोन्सेरात हे ह्या एका व्हडल्या प्रकरणांतल्यान निर्दोष मुक्त जाल्लेले आसात. आता उरलें ते पणजी पुलीस स्टेशन अटॅक केस तातूंत ताचो निकाल कितें लागता तोय पळोवप खूब इंट्रस्टिंग थारतलें. ह्या सगळ्या गजालीचो फायदो हो CCP इलेक्शनाक उठोवपाचो प्रयत्न बाबूश मोन्सेरात हांच्याय कडल्यान जातलो आनी बीजेपी कडल्यान जातलो. आनी आतां अपोजिशन पार्टी जे आसात CCPचे जे अपोनंट आसात ते कशा पद्दतीन आता ह्या सगळ्या सिच्युएशनाक टॅकल करतात आनी CCP इलेक्शनाक बाबूश मोन्सेरात
हांच्या पॅनलाक आमी बीजेपीचे पॅनल म्हणनात, कारण बाबूश मोन्सेरात हे काम करत असताना ते इंडिव्हिज्युअल आपली ताकद थंय पणाक लायत असतात. बीजेपी नाजाल्यार पार्टी ही सेकंडरी असता. म्हणटकूच बाबूश मोन्सेरात ते कशा पद्दतीन टॅकल सीसीपी इलेक्शनाक करपाक शकतात ती एक चॅलेंज आता ह्या वर्डिक्टा उपरांत तयार जाल्ली आसा आणि त्या अनुषंगान आता ह्या सगळ्या गजालींकडे पळोवचें पडटलें. तूर्त बाबूश मोन्सेरात हॅज बीन एक्विटेड इन द रेप केस ऑफ 2016 आणि ज्या बीजेपीन तांचेर ह्या प्रकरणांतल्यान सगळ्यात चड आरोप केल्ले त्याच बीजेपी सरकारान रावन तांच्या फेवरांत हो डिसिजन आयिल्ल्या कारणान बीजेपी खातीर ही खूप लजेची अशा पद्दतीचीच गजाल थरलेली आसा. सो पीपल ऑफ गोवा आर वेटिंग टू सी की बीजेपी तांची अपॉलॉजी मागता काय कितें आणि खरीच बीजेपी तांची अपॉलॉजी मागतली काय कितें हें पळोवपा खातीर आमकां वाट पळोवची पडटली. देव बरें करूं.